कुडचडे मतदारसंघात आंबेडकर सर्कल ते संतोषी माता मेरेन पुराय फुटपाथ झाडां झुडपांनी भरिल्ली। थंय लोकांक चलपाक लेगीत मेळनाशिल्ले। मात इन गोवान जेन्ना ही बातमी हायलायट केली तेन्ना नगरपालिकेचे चेअरपर्सन प्रसन्न भेंडे हांणी रोखडीच दखल घेवन ही जागा निवळ करपाक सुरवात केली। जेन्ना कोणूय पत्रकार वा गांवचे लोक असल्यो कागाळ घेवन आपल्या कडेन येता तेन्ना आपूण ताचेर रोखडीच कारवाय करता अशें प्रसन्न भेंडे म्हणटात। तशेंच स्थायिक लोक म्हणटात अशें चेअरपर्सन सगळ्या मतदारसंघांनी आसूंक जाय। तशेंच इन गोवान ही न्यूज हायलायट केल्ल्या बद्दल तांणी इन गोवाचे उपकार मानल्यात। काल जेन्ना हांगसर इन गोवाचेर जेन्ना हो न्यूज येयलो की ही जी फुटपाथ आसा ही फुटपाथेर चलता आसतना जे टोन जे किल्लोन सामकें भरलेलें तेन्ना लोक हांगसर सांजचे वॉकिंगेक येता, तशे बायलो म्हण जाणटे बायलो म्हण जाणटे दादले हे वाटेन वॉकिंगेक येता तेन्ना तांकां एक जिवाण्यांचो एक भंय आसलो आनी ते तिडसाण जाल्ले कारणान कळना की जिवाणे भितर आसात म्हणून। तेन्ना काल एक न्यूज हायलायट जेन्ना उदय देयकर जो आमचो इन गोवाचो रिपोर्टर आहा तेणें हांगसर हायलायट केले उपरांत तात्काळ तेजेर येलो घालून जो सीपी आसा आमचो कुडचडेचो तेणें 5 मिशनां कटर मिशनां घालून हांगसर तण जें आसा हें मारपाचें काम जें सुरू केल्लें आसा। तशेंच हांव सांगपाक सोदतां की सीपी जो आसा कुडचडेचो हो इशू हायलायट केलो असो म्हणून न्हू की ताका एक फोन करून सुद्दां जर इशू सांगलो जाल्यार तो काम तें फास्ट करून घेता। असो सीपी प्रत्येक म्युनिसिपालिटीक असो सीपी सारको सरपंच प्रत्येक पंचायतीन आसचो अशें आमकां दिसता। कित्याक आमी रिपोर्टर इशू हायलायट केले उपरांत काम जालें की आमकांय बरें दिसता, कित्याक लोकां खातीर आमी इशू हायलायट करतात। कोणाक डिफेम करपाक जाय आनी कितें करपाक जाय कोणाक हायलायट करपा खातीर न्हू, पूण हे लोकां खातीर जेन्ना आमी इशू हायलायट करता आनी तेजेर जेन्ना लक्ष घालून काम केल्लें वयता तेन्ना आमकां बी खंय तरी बरें दिसता जिवा कडेन की कोण तरी आसा बाबा काम करपी सीपी जो प्रसन्न भेंडे आसा तेंचे सारको काम करपी कोण तरी आसा। कितें म्हणजे मला खंयचें काम करून कोण आयलो जाल्यार ताजेर पयलीं म्हजें काम म्हणटलें कितें तांचें काम पास करून घेवपाचें म्हजें। इवन दो कसलें काम जर म्हजे नजरे मुखार हाडलें जावं रिपोर्टरांनी जावं आनी कोणें जावं ते हाजेर हांव रोखडें एक्शन घेता, कित्याक तितलो स्टाफ आमचे कडेन आसाय बीन आनी ते आमी रोखडे आमी ताजेर एक्शन घेता। काल जशें आमी पळयता काल तशेंच जो कचरा जो आसलो गोळा केल्लो आनीक रिपोर्टरांनी तुमकां सांगले नंतर तुमी फास्ट एक्शन घेतलें। कितें दिसता तुका ज्यो एक्टिविटीज आसा किंवा ज्यो प्रॉब्लेम आसा ते खरोखर दाखोवपाक जाय काय ना? खरें एक्चुली सांगपाक म्हळ्यार तुमच्या माध्यमांतल्यान जो कालचो जो आमी मॅच पळयलो काल काडलो जो आमी 60 ट्रक कितें भरल्या, सो हे तुमी नजरे मुखार हाडिल्लें म्हणून म्हाका हें काम करपाक म्हाका उमेद आयली आनी हांवें तें काम करून दाखयलें। सीपी आनीक आसा जे कावन्सिलर इतर कावन्सिलर जे आसा ते विरोधक आसूं कोण आसूं सगळ्यांनी सहकार्य केल्यार कुडचडे मतदारसंघा म्हळ्यार कुडचडे वाठारांक भितर म्युनिसिपालिटी एरियेक भितर डेव्हलपमेंट कसो जावपाक शकता? एक्चुअली सगळे आमी 15 जाण आसा टोटल 15 जाण सपोज एक कडेन रावले आनी तांचो म्हाका सदांच सपोर्ट आसा आनी म्हजोय तांकां खंयच्याय टायमार हांव तांकां तेंची कोणाली कसली कामां केन्ना आडोवन दवरना, हांव दवरचोय बीन ना आनी हांव तांची सगळीं कामां तांची करता। तेय आपल्याक जी कामां घेवन येता तांची हांव काम करता। इन गोवान जेन्ना म्हाका कालचो तो हें दाखयलो डंप दाखयले जवळ जवळ 60 ट्रक जे आमी भरल्या तो आमचो इन गोवाचो रिपोर्टर बाब उदय देयकर हांणी जेन्ना म्हाका सांगलें जेन्ना एक बारीक आनीक आमकां एक प्रेस आशिल्ली तेन्ना ताणें म्हाका तें नजरे मुखार हाडलें तेन्ना मागीर हांव तुरंत ताका घेतलो आनी इवन हांवें मशिनरी रेडी करून आमचे जो मार्केट इन्स्पेक्टर आहा ताका सांगून हांवें ट्रक सुद्दां अरेंज करून हांवें ती तेंच्यान हें केलें। हो स्ट्रेट रोड आसता तशेंच ही आतां फुटपाथ जेन्ना इन गोवान काल हायलायट केल्ली तेन्ना हांव इमिजिएट आमचो जो सुपरवायझर आहा ताका सांगून हांवें सांगिल्लें फुटपाथ फाल्यां मशीन घालून क्लियर करा, सो ते आज केल्ली आसा। राजकारणाक डेव्हलप म्हणटनीक अनेक पैलू आसा, तितूंतलो पैलू एक आसा जो त्या पदार बसता त्या पदार बसल्यानंतर एक काम करपाची कार्यक्षमता आसता आनी ती कार्यक्षमता जो आसता तो टिकोवन उरता। आमी पळयतात की अनेक राजकीय लोक आसता आनी तांकां खंय तरी पद किंवा जी चेअर आसा ती गरम करपाची हें आसता, पूण काही राजकारणी अशी आसता की त्या पदार बसल्यानंतर सर्वसामान्य न्याय कसो दिवपाचो, डेव्हलपमेंटा खातीर हात कसो घालपाचो किंवा कोणी सांगलें तें काम कशें करपाक जाय अशें काही व्यक्तिमत्व आसा। आनी तितूंत आसा कुडचडे कापोडा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष आसा प्रसन्न भेंडे हो एक आसा। कारण नगराध्यक्षाक प्रसन्नाक जेन्ना जेन्ना पत्रकार आसूं किंवा गांवचे लोक आसूं किंवा त्या वार्डाचे लोक आसूं जे कितें सांगता तो तातडीन तें करता। हें ताजें उदाहरण आमी तुमकां दिता। कालच आमी इन गोवाचेर हांगा जी फुटपाथ आसा जे आंबेडकर सर्कल ते संतोषी माता हे ताका आमी उल कसो जालो किंवा गवत कशें वाडलें किंवा झाडां कशीं वाडलीं आनी तेजे खातीर जे पादचारी आसले किंवा वॉकिंग करता जे बुजुर्ग लोक हांकां त्रास आनी धोका कितलो आसा हे आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान दाखोवपाचो प्रयत्न केलो। आनी जेन्ना इन गोवाक हो न्यूज फ्लॅश जालो आयज दुसऱ्याच दिसा चेअरपर्सन जो आसा प्रसन्न भेंडेन
हेणे हांगा 5 मशीन जे कटर आसा ते घालून हांगा काम जे आसा ते सुरवात केल्ले आसा। हेजे वयल्यान कळटा की ह्या चेअरपर्सनाची प्रसन्ना बेर्डेची जी काम करपाची कार्यक्षमता आसा ती अनोळखी आसा आनी ती लोकां खातीर आसा। अशेंच जर काम करीत प्रत्येक चेअरपर्सनांनी किंवा वार्ड कावन्सिलर आसतलो हे जर काम करीत जाल्यार त्या त्या वार्डाचे हो डेव्हलपमेंट जाता। आज स्वच्छ भारत नितळ गोंय जो भाजपाचो नारा आसा तो खऱ्या अर्थान अशें कामांतल्यान खंय तरी सुरू जाता आनी हे काम जे आसा ते चेअरपर्सन ह्या पदार बसून प्रसन्ना बेंडेन यांनी दाखोवन दिल्ले आसा। आज ही फुटपाथ निवळ जाता। आमी जो जो न्यूज दाखयतला जो इन गोवाच्या मार्फत आसतलो किंवा अन्य पत्रकार आसा जे न्यूज दाखयता ते लोकांच्या बऱ्या खातीर दाखयता आनी ते खंय तरी लोकांक सोयीस्कर जावपाक जाय हेच आमची अपेक्षा आसता। इन गोवाचे उदय जयकर कुडचडे।